powiedz mesaci bektikuniam. Voiru baruan amci gorib kalzau. Aistuka dieta kot kotitargau. Voiru baruan amci gorib kalzau. Aistuka dieta kot kotitargau. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं तुकाय आनी देव ह्या कृपा मिसाचे भेटेन माय मोगाचो येवकार हे मीस सगल्या कुडतरकारचे फिरगोजांक आमच्या फिरगोजकारां पासत आमी भेटयला तशेंच बरी भलायकी पासत एशलन डायज ह्या ताचे पासत ताचे इंतेसां पासत आमी ह्या मीस भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवी आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आमच्या सगळ्या कोरन्यांक एक परिणाम आसता. वायट कोरन्यांक वायट परिणाम आनी बऱ्या कोरन्यांक बरो परिणाम. क्रिस्तांवां कशीं आमकां सगळ्यांक एक देखीचें आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियोंक उलो आसा आनी आमच्या कोरन्याच्या परमण्याचेर आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें आसा. आयचो आमचो विशय जावन आसा संवसारांत तुमी बांदशाय तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. स्वर्गार तर आमी तेबे एकठांय करतले जाल्यार आमी ह्या संवसारांत बऱ्यो कोरन्यो करूंक पेल्याचो मोग करूंक प्रमाणीकपणान जियोंक प्रयत्न करूंक फावो. असलें देगीचें जिवीत जियोंक आमकां सगळ्यांक बापाची कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत मागुया. तरीच कल्पना आमच्या मनान धरून आमी सर्गीच्या राजान जिवे जावंक आमकां तेवे एकठांय करून ह्या संवसारी जिवितान आमी कितेंय बांदता ते सर्गी राजान बांदूंक येतलो म्हूण आमचे देवा लागीं मागून ह्या मिसान भाग घेवया. आनी जायते फावटी आमी चुकला आमी पातकाक आदारला सर्गीच्या राजांचे नदर आमी धरूंक ना. ह्या संवसारी वाटेन आमी जियेला. ह्या सगळ्या चुकीचो आमी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून बराबर म्हणया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sobiaka kotko,
संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गिंचार्या सर्वोद्विदा देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुटा सोम्या देवा देवाचे शेली तू संसाराची पाप काटाय आमची कालकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे सुख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या देण्यान आमकां सोडवून मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल जेजूचेर आमी बावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासनाच्या जिविताचे दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. इजिकिएल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पर अशें सांगता मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितले पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय खोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांवें ताका सांगीन जाल्यार आनी खोटे मनशान आपली वाट सोडून तूं ताका शिडकायनाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांत मरतलो पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायनाय आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो पूण तूं तुजो जीव वाचयतलो देवाचें उतर हें ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात आनी एक पावट म्हणुया आयज तुमची कालसां दारून करूं नाका सर्वेस्परा मुखार येयात ताका दिन वाचुया तो तीर कोडप आमचो तारूक ताका वाखाणुया जबाब आयज तुमची कालसां दारून करूं नाका सोरपोट पडुया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो आमी सोगली ताची पोरजा चोरवाक वेलोल्यो शेळयो जबाब
आयज तुमची कळसां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मास्याक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब आयज तुमची कळसां दारून करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीदो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्या दुसऱ्या रिणान रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता तांणी सोपमूर पाळली. पोदवार करूं नाये, मारूं नाये, चोरूं नाये, खोटी आशा दवरूं नाये. आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ही एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समोर सगलीं मेळून मोग. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. उद्गार. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. देव बाप आसलो जेजू सोबें कुर्सार. आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलें. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. Solve sporeag soi soi. Sorves por tuमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजे तो आयकोत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां व तेगा गोवायाच्या उतरार सगळे रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन भावार्थी व दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मोनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. पावनो, आयज साद्या काळाचो 23वो आयतार आनी ह्या आयताराचो विशय जावन आसा संवसारांत तुमी बांदशात तितलेय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, तुमी जाणा, तुमी शिकल्या तेन्ना न्यूटन थर्ड लॉ ऑफ मोशन ह्या आमी आयकले आसतले. आमकां अशें सांगता, एवरी एक्शन हॅज एन इक्वल एंड ऑपोजीट रिएक्शन. दुसऱ्या उतरांनी, जे तुमी करतात, जे कार्य तुमी करता, ताका त्याच मापान विरोध परिणाम आसता. आमच्या जिवितान आमी जे निर्णय घेता, जे आमी उलयता, जे पावलां आमी मारता, जे आमी करूंक सोदता व जे आमी करता, ताचो एक परिणाम आसा. Whatever we do, we get an inward reaction for every action. सुरवातचे उतरांनी आमी आयकलां तेच भाशेन कितेंय बरें करता जाल्यार आमकां बरेंपण फावो जातलें, आनी कितेंय आमी वायट केलें जाल्यार आमच्या जिवितान वायट येतलें. हे आमी जायते फावटी आमी आयकलां आनी आमच्या जिवितान आमी अनुभवलां. कित्याक आमचे संवसारी जिवितान आमी कितेंय बरें करता तेन्ना देव आमकां भरपूर आनी आशिर्वाद घालता. म्हजेच अनुभव खासगी जिवितान हांवें जायते फावटी अनुभवला. जेन्ना हांवें म्हाका जायते वस्त खुशी मनान म्हाकाच उणें करून हांव दुसऱ्यांक दिता, तेन्ना देव म्हाका दुपेटांनी फावो करता. हालींच हांवें नोवेनाच्या दिसांनी हांवें म्हजो अनुभव दिला. जेन्ना हांवें एक दुर्बळ बायेक 10 रुपयाची हांवें भेट दिले, तेन्ना देवान म्हाका 1000 रुपयांनी म्हाका परतून दुपेटांनी फावो केला. ओय प्रितीच्या भयणी भावानो, एका गरजे मताक पावप म्हणल्यार तूं देवाक पावता. जेजू ह्या शुभ वर्तमानांत आयज आमकां होच लक्ष घालून आमकां सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेय देवूय स्वर्गार बांदतलो. आनी आयच्या तिनूय वाचपांत आमकां होच संदेश मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां इजेकियल प्रवादीच्या खबर आमकां फावो करता. एक इजेकियल प्रवाद्यांक एका पहरेदाराक वॉचमॅना सोर करतात. एक पहरेदार म्हणल्यार वॉचमॅन जेन्ना कितेंय वायट येवपाचें आसा ताका पयलेच गमता आनी तो आख्खे शाराच्या लोकांक वचून सांगता, तांकां खबरो दिवन तांकां होशियार राव म्हूण तांकां पयलेच आदी फुडें वचून सांगता. आनी तो तें करिना जाल्यार, आदी फुडेंच तो करिना जाल्यार ताका करिनाम जाल्यार ताका फारीकपण उपरांत कळूंक भोगूंक पडटलें. देव हे मनान धरून इजेकियल प्रवाद्यांक एक वॉचमॅना सोर करतात. जेन्ना देव ताका नश्ट्या मनशांक शिडकावंक धाडटात, ह्या प्रवाद्यांक शिडकावंक धाडटात आनी तो त्या नश्ट्या मनशांक ही शिडकावणी पावयना जाल्यार तेन्ना देव ताका ह्या नश्ट्या मनशाचो मरणाचो जबाबदार करतलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, ताणें तर त्या नश्ट्या मनशाक शिडकायले जाल्यार ताची जबाबदारी थंय काबार जाता. ताणें आपले जिवीत नवसन्नीक करून आपले जिवीत बदलूंक देवाशी येता जाल्यार ते देवाचो आशिर्वाद फावो जाता. न्हयच त्या पहरेदाराक वॉचमॅनाचेर ना,
तो फकत तांकां आदी फुडें शिडकावन दिवंक. दुसऱ्या वाचपान आमकां बागयोन पावल रोमकारांक बरोवन तांकां सांगता कोणाच्याच कसलेच रिणांत रावूं नाकात, पूण एकूच रीण आसूंक जाय आनी तें म्हणल्यार मोगाचें रीण. पावलो आमचे मुखार जेजूची व्हडांतली व्हड शिकवण दितात. तूं जो मोग करताय तसोच तुजो पेल्याचो मोग कर. जो कोण मोग करिना तो देवाक वळखूंक ना, देवाक मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आनी आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवे संपादनेक पावता. ताचो मोग आमचे सवे संपूर्ण जावंक पावता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, असले तर आमी मोगाचे जिवीत जियेल्या जाल्यार स्वर्गार आमकां थेवे आमी जरूर एकठांय करूंक आमी पावतले. मोगाचे जिवीत आमी जियेल्या जाल्यार देवाचो आशिर्वाद आमी जियेता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां आमच्या पेल्या सवे आमचो जबाबदारी कितें काय आमकां ओळखून दिता. आमचो पेलो आमचे कितेंय आमचे सवे आड उलयता जाल्यार कितें करूंक जाय. पयले सुवातेर तूं वच, एकल्यांनी वचून ताचे लागीं उलय, ताका समजून घे, एकामेका सवे हे संवाद कर. जोरी तर तो भाव मानून घेयना, दुसरे पावटी 2 जाण वा 3 जाण घेवन वच. ताचे पोत्तून ताचे सवे संवाद कर, ताचे लागीं उलय, तेन्ना तो भाव मानून घेतलो. आनी जरूर तो मानून घेयना जाल्यार सोबेक कळय. त्या वेळार जेजू म्हणना ताका पवित्र सोबा म्हणल्यार इगोजीन हाडून कळय म्हूण जेजू म्हणना. ते जेजू म्हणूंक सोदता ताका तुमचे ल्हान क्रिस्ती समुदायान ज्यो पवित्र सोबा थंय घडटा थंय कळय. तुमचे मोदे पयले बांदपास हाड, एकवट हाड. तुमचे मोदे ते एकवटाची जबाबदारी जेजू तांकां दिता. सांगातान मागणे करून, सांगातान भावपणान हो प्रश्न सुटावे करूंक फरमायता. आनी जरी तर तो आजुनूय मानून घेयना, तो आयकना जाल्यार ताका 1-2 वसुलदार भाशेन वागपाचो हो जेजू आमकां सांगता. पूण आमी जाणात जेजू केन्नाच पातक्यांक सोडूंक ना. आमी जाणा मातेव तशेंच जाकेव 1-2 वसुलदार आसले आनी जेजू तांचे जिवीत बदलले, तांचे जिवितान नवसन्य हाडले. तो आपले जिवीत बदलतलो म्हूण भरवसो धरूंक गरजेचे. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ताचे उपरांत जेजू आयचो आमचो विशय आमचे मुखार दवरता. संवसारांत तुमी बांदशात जाल्यार तुमी देवूय स्वर्गार तुमकां कितेंय तुमकां बांदून दवरतलो. आनी ते म्हणल्यार कितें काय, आमचे जिवितांत जरी तर आमी बरें करता जाल्यार आमकां स्वर्गार बरें राज देवाचो आशिर्वादान आमकां फावो जातले. उपरांत आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान मेवता जंय 2 जाण वा 3 जाण एकठांय जाता थंय हांव तुमचे मदें आसा. तुमी कितेंय मागतात तेन्ना भावार्थान मागात, हांव तुमकां जरूर दितलो. तर हेच मनान धरून आमचे संवसारी जिवीत जियेतना कितें करूंक गरजेचे. पयले सुवातेर बरेपण करुया, एकामेका सवे मोगान जिवया, एकवटान जिवया. तेन्नाच आमी ह्या संवसारी जिवीत तांकतना आमी एकामेका सवे मोगान जियेतना जेजूचे देवाचो आशिर्वाद आमचे मदें आमी अनुभवूंक पावतले. आनी दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी देवाचो आशिर्वाद मागता जाल्यार
आमी देवाक अणभवूंक फावो आमच्या जिवितान जेजूक अणभवल्या उपरांत होच अणभवलेलो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतल्या तर हेच करूंक ह्या मिसा बलिदानान जेजूचेच बेसांव आनी आशिर्वाद आमकां सगल्यांक मागून घेवया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत म्हणटा देवा, स्वर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं संभवलो आंकवार मरयते सोरमलो पोंस पिलातान ताणें कुश सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमचे मागणे आमी ओघेपणांत देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत आमी मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. कोरोना व्हायरस जायन जायते लोक कोश्टवता तांचो उगडास करुया. ह्या व्हायरसा लागून जायते लोकांक काम ना, धंदो ना, सर्वीस ना, तांचो उगडास करुया. आमची सोर भोंवतणी जायतीं जाणां घोडे वायट जिवीत जियेता तांकां शिडकावपाचो वावर बिये नासतना आनी लॉजे नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे कुटुंबा पासत मागुया. आमचे फिरगोजीचे जाणट्यांक, भुरग्यांक, तरणाट्यांक, वडिलांक सगल्यांची उगडास करुया. बो दयाल बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान आमकां सगल्यांक स्वर्गार तेवे एकठांय करपी वाट चलोवंक शिकय आनी ही वाट चलतना आमकां तुजो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक
मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मोनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासूया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो काय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गे तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गे तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर बुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचे रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरात. गोट पर गोटुया. Ciso melo, Ciso জীবন চালা, Ciso nowianie toro. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोळीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागिवोन झुजे, बागिवोन दोन दुता, बागिवोन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सोबेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणा आपयल्यान ती सुकली आमी सुभागी. येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे बो अमोलीक मास रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ए म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Gienu, Gienu, Gieta havu, Gienu, Gienu, Gieta havu. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा,
तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे ओमोडीक मांस रोगोत घेवन ह्या बोव वर्त्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासना ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. ह्या सातोड्यांतल्यो थोड्यो कोडोवण्यो. आयज सायबिणीचे जोल्म पोरबेक तयारीचे 8वे नोवेनाचे मीस सांजे 6 वाजता वितरायतेल्यो. मात आमची इगोज आनी कोपेलां फिरगोजकारांक केन्ना आनी कशी उक्ती करची हाचे वयर भासाभास करूंक इगोजेक लागू जातोल्या PPC वांगड्यांक आयज 2 भागांनी जोमात थारायल्या आमच्या संत आलेशाच्या वर्सऱ्यान. 2 भागांनी त्यो जातल्यो सकाळची 9:30 आनी दुसरे 11 वाजता. तांणी चुकोय नासतना येवचें. सोशल डिस्टन्सिंग हे मनान दवरता आनी मास्क रूपणे घालून येवचें. आयज मिसाची मांडावळ केल्या आमचे सेंट विन्संट द पॉल हाचे वांगडी आनी मिस वितरायला आमची तरणाटीं. तांकां सगल्यांक तुमच्या आमच्या नांवान देव बरें करूं. मंगळारा 8 तारखेर आमचे सर्गींचे आवयची जोल्म दिसाची समारंभणी. त्या दिसा सकाळीं कोणसां कातरतल्यो आनी ती देवाक भेटयतल्यो. ड्रायव्हर्स असोसिएशन हाच्या नांवान 5 जाणां बरोबर 8 वाजता सकाळीं मीस भेटयतल्यो. मिसा उपरांत दोर समुदायाच्या वांगड्यांक ल्हान कोणसाचे पुतळे करूंक वांटले. तो तांणी येवन इगोजे भायर तांच्या हातांतल्यान घेवचे. सांजे त्याच दिसा 6 वाजता युट्यूबाचेर दोबाजीक भुरग्यांचे आनी आवयांक भेटयलेले मीस वितरायतल्यो. सगलीं भुरगीं आनी भोव करून आवयांनी त्या मिसांत वांटो घेवचो. त्या दिसा भुरग्यांनी एक कार्ड आनी एक फूल आपल्या आवयक भेटोवंक येताले. येता त्या आयताराक फिरगोजेचो बोजोणेचो दीस, पॅरिश डे ऑफ एडोरेशन. कोवीड पिडे लागून दिसभर बोजोन आसचें ना कित्याक इग्रोज बंदूच आसतली. देखून सकाळच्या 8 वाजता आजच्या मिसा उपरांत अर्दें वरभर बोजोन जातले. जाता तितल्यांनी घरांत रावन तातूंत वांटो घेवचो आनी फिरगोजे खातीर आनी कोवीड पिडा पयसावंक मागचें. दर म्हयन्याक आमचें इगोजेचें काम चालू दवरूंक सुमार 1,20,000 रुपयाचो खर्च जाता. ह्या 5 म्हयन्यांनी कसलीच पयशांची येणावळ येवंक ना. कलेक्शन्स ना, हॉलाचें भाडें ना, डोनेशन्स नात. देखून आमची इगोज चालू दवरूंक कोचेरींत येवन तुमचें दान दिवचें. वो इगोजेन पेटी और पेट आसा दवरलेली आसा तातूंत तुमचो आदार तुमी दिवचो आनी आदी फुडेंच तुमकां आमचो दिनवास. आखी इगोज वो सगळे बांक सॅनिटायज करूंक नात. देखून व्हडलो जमाव वो चड लोक आयल्यार कोवीड पिडा तुमकां लागतली ही मोठी भिरांत आसा. देखून मेल्ल्यां खातीर म्हणजे मरणाच्या दिसाच्या व म्हयन्याच्या व वर्साचे समयी मीस भेटोवंक येता तेन्ना उपकार मागता फकत
कुटुंबाचो 5 लोक येवचो तांची नांवां आदी फुडेंच कचेरींत दिवची. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी खुशाल दीस तुमचो मेस्तांक आमी आंवडेतां. उबी रावन जेजूचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमची सोवी आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बरेपण विस्तारूंक आनी एकामेका सोवे मोगान जिवंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. संसार सोपो पुर्यान तुमची सांगातिया वासा. संसार सोपो पुर्यान तुमची सांगातिया वासा. बापान म्हाका धाडला तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळ्यान सोगतीन देसा देसान सोगल्यांक मोची गोवाय साया.